म्हाका हिंगा आयज गांजाचे पॅकेट मेळलेले आसा ते म्हाका एक मागता बाबा पळय आतां करून करून बिचांगेर पावल्ले आसा। हाय, माझे नाव शेखर कुट्टीकर। हांव एक हिंगा लोकल फिशरमॅन। आमच्या बिचाचें नाव हिंगा वांयगिणी व्हॅली नियर द स्टाती गोवा। आयचो व्हिडिओ काडपाचो कारण कितें, आमी खूबदां सांगलां, पुलिशेकूय सांगलें, आमी फिशरी डिपार्टमेंटाक सांगलें, टुरिजमाकूय सांगलें बाबा हिंगा आमकां पेट्रोलिंग जाय। हिंगा कोण आयकना। आमी कितलेदां आमच्या आउटपोस्टार, तालेगांव आउटपोस्टार, मागीर टावनार सुद्दां आमी लेटरां केलीं की आमकां हिंगा पेट्रोलिंग जाय। आयचो व्हिडिओ काडपाचो कारण बी पळय हिंगासर। आयज हिंगा म्हाका हिंगा आयज गांजाचे पॅकेट मेळलेले आसा। आतां पळय हिंगा रातचे हिंगा कितले भुरगे येता, कोण कितें करता कांय खबर आसना। आनी सपोज आतां पळय हिंगा तुमी जेन्ना हांव मागता हिंगासर पेट्रोलिंग करचें म्हणून, कित्याक केन्ना कळटलें बाबा, पुलिशेक कळटलें बाबा हिंगा कितें जाता तें। आनी एक सांगचें म्हणल्यार फाटीं सागर कवरेज हिंगासर हें जालें, हिंगासर पुलीस आहले ना, जे कोण थिंगा ड्युटेक आसा पळय ना तिंकां विचारचें, जे कोण ड्युटेक आसा पळय तिंकां विचारचें कितें बाबा हिंगासर लोक येता वो ना, पिवपाक आसता काय ना ते तिंकां विचारचें। ना जाल्यार गेल्या वर्सा आनी एक फावट सागर कवरेज हिंगासर जाल्लें आनी तिंकां विचारचें। हिंकां जर खबर ना जाल्यार पयलींच्यान विचारचें, तिंकां तर विचारून घेया बाबा हिंगा येता वो ना ते। कित्याक नाल्यार अशें तें जातलें पळय। आतां एक गांजाची पुडी मेवलेली आसा, आतां ही कितें करपाची? आतां पळय आयज कितें करता, आतां हो व्हिडिओ काडपाचो कारण ही, आतां ही कितें करतलो काडून आतां म्हाका पणजे वचून पुलिशेन दिवपाक जाय। आतां हँडवरी तोय करतलो। थँक्यू। हय, पुलिसां कडेन हांव मागतलो, कितें बाबा हिंगा पेट्रोलिंग जावपाक जाय। कित्याक हांवें ही पळय असलें कितें आमी काय असलें आमी स्मोकूच करिना, लायटली आमी कोण सिगरेट ओडिना, जाल्यार हें तर खूब पयसुलेच हें जाता। कित्याक हांव मागता पुलिशेक बाबा पळया हिंगा कितें घडटा आनी कितें घडना तें। तुमी यो बाबा, तुमकां आनी एकदां तुमकां लेटर करूंक जाल्यार करता, तुमकां लेटरान युनियन थ्रू आमी लेटरान करता तुमकां जाय जाल्यार। आयज जेन्ना हांव ही तुमकां हँडओवर करतलो तेन्ना तुमी म्हाका सांगचें, हांव तुमकां विचारता येवन बाबा आनी लेटर करूंक जाय वो ना जाल्यार तुमी तुमचे हितून करतले जाल्यार तेंय सांगा। बाबा आमी मागता स्ट्रिक्ट एक्शन हिंगा जावपाक जाय। कित्याक हिंगासर सारकें हिंगा रेड लायट जाल्ली आसा, केन्ना हिंगा बॉटली फोडटा। फाटीं आनी एकदां व्हिडिओ व्हायरल केल्लो, बाबा हें आमकां घडपाक जायना म्हणून आमी तुमकां हें व्हायरल करता। कित्याक आमच्यांनी तिंगा विचारपाक जाता बाबा हिंगा हळशीक करूं नाका, कित्याक तिंगा विचारलें तें टायट आसता। तिंगा विचारलें म्हणल्यार बेश्टी ती झगडी जावपाक शकता। देखून आमी तिंगा अशें कांय हें करिना। म्हणल्यार आतां हिंगासर आमकां पुलिशेक उलो मारचो पडटलो आनी सीएमाकूय मागता बाबा पळय आतां करून करून बिचांगेर पावल्ले आसा। कित्याक अशें कित्याक फुडें अशें घडपाक जायना म्हणून हो व्हिडिओ काडटा। आमचे रिस्की न्हय जे अशें आतां आमचे प्रकरण हांगा चलता गांजाचे जावं आनी कितें ते तुमकां अशें हांगा काम करपाक पासून रिस्की हय, रिस्की तसो न्हय आमकां। देखून आमी रिस्क आसात म्हणून आमी अशें हें करता। कित्याक लास्ट टायम पळय आतां अशें कोण असलें स्मोक केलें अशें आमी केन्ना करूंक ना। अशें आयकलां कितें स्मोक केलें म्हणल्यार तिंगा तें फ्लाय जाता म्हणल्यार कांय खबर आसना। सपोज तर आमच्या धंद्यार असो कितें नाका आसलें केलें, आतां फाटीं पळय सगळे हिंगा पार्टी करता हें करता जाल्यार आमचे व्हडले हेचे आमचे कांटाळ्याचे बीन आमी ते कॅन आसता, कॅन घालता आमी तिंगा येवन बसता। तुमकां अशें बसपाक जाय। हांव त्या लोकां कडेन मागता बाबा तुमी तुमचें हाडटा, पिवपाचें हाडटा, जेवण तुमी हाडटा तें बरें, खुर्च्यो हाडा तुमी, आमचे वस्तू यूज करूं नाका। यूज केली म्हण कांय ना, पूण आसले तर जाग्यारूय दवरना, सगळे मॅस करून वयता हिंगासर। पूण म्हाका एक सांग, हांगा आतां चली जाता तेंचे जायतीं चोडवां बाय येता, बॉयफ्रेंड बी सगळे तेंचे हिंगा बॉयफ्रेंडूय येता, कोणाचें कितें कांय कळना। एकले हिंगासर हिंगा एका चेडवाक 4-5 जाण घेता, कोण बॉयफ्रेंड कोणाचो कितें तेंच कळना हिंगासर। रातभर चालू आसता। मोस्टली हिंगासर कॅसिनोचो क्राउड आसता हिंगासर। ना तुमी येवन पळयात, आयजूच ना हिंगासर। आतां कचरो कितलो आसता हिंगा आमचे हॉटेलाचे, हिंगासर 5क ते बावडे क्लीन करता, 5क तेंचें काम आसता हिंगासर। देखून तुका तो कचरो दिसना, तो लोकांक दिसना कित्याक कचरो दिसना, कित्याक ते 5क हिंगा लीप करता। लोकांक दिसता कितें हो बीच आमचो सारको क्लीन कसो, क्लीन नासना हिंगासर। हिंगा तुमी रातचे येवन पळयात दाखयता।
हांव तुमकां हिंगा डेली येवन हिंगा बॉस म्हण सांगना एटलिस्ट एक तरी वॉल तुका मारपाक जाय एकदा तरी पेट्रोलिंग करा न्हू तेन्ना तशें तुमी फाटी तशीच आमी कंप्लेन केल्ली पूण काय एक्शनूच जावना एक्शन तर जालेली जाल्यार हें पळय हें मेवचें नासलें न्हू एक्शन तर जाल्ली जाल्यार आयज हेजो टायम येवचो नासलो कोण हिंगा येवचोच नासले अशें हें करपाक हें इतले सगळे हांगा घडटा इतले हे सगळे प्रकरण फाल्यां सगळे इतले मर्डरूय जावं शकता फाटी मर्डरान सोडून फाटी आनी तशीच एक्शन जाल्ली म्हणल्यार हिंगासर झगडी जाल्ली एक 3 ग्रुपाची हिंगा झगडी जाल्लेली सकाळींची 4 झगडी जाल्ली कित्याक आमकां टायम आसना आमी जशे कांटाळे भरता पळय तशें आमी नुस्त्याक वयता तशें 4 पयलीं हिंगा झगडी जाल्ली पण पुलिसांनी तिंगा कितें केलें कोणाक खबर थोडे भुरगे धांवले थोड्यांक अरेस्टूय केल्ले हिंगासर आतां फुडें कितें जाता तें आमकां खबर आसना पूण अशें जाल्यार मागीर पळय अशें केल्यार मागीर हिंगा मर्डर जावंक शकता मागीर जेन्ना आतां मर्डर जातकूच एक्शन घेतले काय आतां पयलीं जावच्या पयलीं अशें पेट्रोलिंग करतले तेही सांगा सो तुजो डिमांड आसा कितें म्हाजो हिंगासर डिमांड आसा हिंगा पेट्रोलिंग जावंकूच जाय नाजाल्यार हें प्रकरण अशेंच चालूच उरतलें हें बंद जावचो ना कित्याक हिंगासर बोटल्यो इतल्यो आसता न्हू हिंगासर कोयर इतलो करता न्हू सांगूंकूच शकना इतलो हें आसता हिंगासर पुलिस कडेन मागता आनी एक सेमा कडेन मागता एक लास्ट रिक्वेस्ट बाबा हिंगा तूं एक होम डिपार्टमेंट प्लीज तूं हिंगासर हेच वांयगीणेच बिचार अशें म्हणना सगळे बिचार हेच चल्लेलें आसा सगळे बिचांगेर वयता थिंगा हेंच चालू आसता पूण असो आवाज कोण हें करिना कित्याक थोडे भिता आसतले म्हणजे थोडे भिता कित्याक आमच्या धंद्यार बीन असो कोणी हें करीत कोणी कितें करीत लास्ट टायम पळय तसोच आमचो संजय फातर्पेकर तो असोच आवाज हें करता तेजो फाटी तेजे बोटीक उजो घातलेलो तशें जावपाक जायना